मुखेल म्हूण हाका जिवेशी मारुया ताचे दायज आमचे जातले। नियाळाक आदार एक भावान आपल्या बापायचो दायजाचो चड वांटो जाय म्हूण दुसऱ्या आपल्या गरीब भावाक रानांत व्हरून जिवेशी मारलो आनी ताणें सुसायड केला म्हूण पुरगोट केले। दुसरे सुवातेर एका पुतान देव भोक्तीन धंदो चलयतल्या आपल्या साद्या बापायक जाय तेन्ना आपल्याक दुडू आनी सोत्या दिना देखून ताच्याच हॉटेलान ताका गळ्याक मारलो, पूण आयज पासून तें हॉटेल पाड पडलोलें आसा। मनीस कसले दोशेर पावता आपल्या वाद्याक आशेक आनी गर्वाक लागून हें आमी आयच्या देवाच्या उतरान नियाळटा। उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी आयकता कशे तरेन झुजेच्या भावान बापूय ताचो चड मोग करता आनी देवाचो हात ताचेर आसलो देखून ताका मारून उडोवंक मांडणी काडटात आनी उपरांत तें जायना देखून ताका इजिप्तकारांक विकून उडयतात। जाल्यार शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक जागृत करता, जोरी कुलवाडी आपल्याच दोनयाच्या चाकरांक मारून उडयतात आनी ओदीक ताच्या पुताक कित्याक ताचें दायज आपलें करूंक। आखरेक दोनी येवन सगळे कुलवाड्यांक मळ्यांतलो भायर घालता। आमच्या जिवितांत आमकां जायत्यो सवलती आनी वेळ मेळटा देवाची बरेपणां ओळखून घेवंक, ती वेव्हारांत घालून, पूण दुसऱ्यांक तें मानवता म्हणटच दुसऱ्यांक जाय तशें आनी जिवचें पडटा। अशें जावं न्हय, आमी देवाक भिवून जिवंक गरज आसा। म्हजो थाराव जिवितांत कितलेंय कोश्ट त्रास येवं दुसऱ्यांचें सदांच बरें उलोवंक वावुरतलो।